आमचे टॉलरकार भावांनी म्हाका रातीचो एकाक फोन केलो. तेंची बोट भायर सरता आसतना चिकोन बंद पडोन ते ट्राबलांक पडल्यात. सो हांव रातीचो एकाक ते म्हाका व्हरोंक बी येयले इनोवा घेवन आनी हांव देवाक आर्गां दिता. आज कॅप्टन ऑफ पोर्ट आमचे गोंयचे ऑफिस ते फिशरी डिपार्टमेंट आनी ट्युरिजम डिपार्टमेंट तेमी म्हाका लायसन्स दिल्ले वॉटर स्पोर्ट्साक. हे पाटी रोहन कावंटेन आमचो ट्युरिजम मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांकून पयलें लायसन्स दिवन आज हांवें आनीक लायफ गार्डाचे टिमीन कितना लोक हे 27 मनशाची लायफ सांबाळली आमी आमची जीव रिस्काक घेवन. तुम्ही चोयल्यार कोट्टेले कितले दोयरो राफ आहा आनी केदें व्हडलें ल्हार मोडटा. आमची लायफाची कॅर घेवन आसतना परवा करून आसतना आमी इतले लायफ गार्डान आनी हांवें 27 लोकांक सांबाळले. आज गव्हर्मेंटान तर आमकां लायसन्स दिवंक ना जाल्यार हे कितें प्रॉब्लेम जाता ते